आशिल्ले काल हांव पूर्णपणे मनांतल्यान कितें जालें काल खबर ना म्हाका की हांवें उलोवन आतां सुदिनाचें हांव कितलेंय सांगता ल्हानपणाच्यान आमी एकमेकाक वयर पळयले आनी त्याच बरोबर हांवें श्री रविनायकचे बद्दल म्हाजे वडिलांचो संबंध तेजो संबंध तेजे सगळ्या इतिहासूच हांवें काल सगळें फोंड्याचे जनतेक हांवें सांगपाचो पळयता खूब दुख्ख जालें अचानक ह्या तरेची व्यक्तिमत्व वचप आनी कितें दुखता न्ही एक संबंध आशिल्लो व्यक्ती राजकारण कशी सोडून जाय तेणी फोंड्या खातीर खूब केल्लें आनी म्हाका दिसता इट्स अ ग्रेट लॉस टू द पीपल ऑफ द स्टेट ऑफ गोवा ते मुख्यमंत्री जावन गेले ते सगळे काल हांवें भाशणांत म्हाका दिसता श्री रविनायक बद्दल पूर्ण आनी प्रत्येक प्रकल्प प्रत्येक गोश्ट प्रत्येक जे म्हाज्या मनान आशिल्लें तें हांवें उलोवपाचें उलोवन म्हाजें कितें आयलें खबर ना हांवें सगळें उलयलें काल आनी तुमी जेन्ना बायट विचारता तो शब्दच ना की आमी ह्या परिस्थितीन हांगा आमी मेळटा पूण म्हाका खरेंच मनांतल्यान एक खंय तरी धक्को सारको बसला कित्याक आमचे मदून अचानक कोण ह्या तरेचें व्यक्तिमत्व वयता आनी म्हाज्या मतदारसंघाचो भागाचो पयलींचे ते आमदार आशिल्ले गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री आशिल्ले आनी एक संबंध आशिल्लो वेगळो कालूच हांवें सांगलें विधानसभेन तेंची कशी चर्चा जाता वेगवेगळे गोश्टी सांगले पूण आयज दुख्ख खूब जाता आनी म्हाका दिसता गोंयची जनतेन आनी भंडारी समाजाचो सगळ्यात व्हडलो नेतो आयज आमचे मदीं ना खरेंच आनी म्हाजे कडेन शब्द ना तुमकां कितें सांगपाक तर म्हाका तरी दुख्ख खूब जाल्लें आसा आनी आयज तुमी अचानक तुमकां म्हाजे वडील सकाळीं म्हाका फोन करून सांगलें की आपूण आतां आपूण कसोय करून आतां येता आनी तो आतां मुद्दम हांगा तेंचे रिस्पेक्ट पे करपाक ते आनी 10-15 मिनटांनी येतले कारण तेंचो बी खूब संबंध आशिल्लो तेंचे कडेन आनी इतलेंच आनी कांय ना तेंचे परिवाराक देवान शक्ती दिवची आनी फोंड्याचो जनतेचो तेंचेर आशिर्वाद आसचो आनी कितें शब्दच ना म्हजे कडेन तुमकां. थँक्यू.